दीपनगर कुट्टी वाठारांत गार्बेजाच्या शेडाक उजो कचऱ्या वांगडाच लागीं आशिल्ले तणूय उज्यान हुलपले। लागीं स्मशानभूमी तशेंच लोकवस्ती आशिल्ल्यान कांय वेळ तणावाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली। मात घटनेची म्हायती मेळटाच अग्निशमन दलान घटनास्थळार धांव घेवन उज्याचेर नियंत्रण हाडले। सुदैवान कोणाक दुखापत जाली ना, मात उजो कित्याक लागिल्लो तें अजून स्पश्ट जाल्लें ना। हांगा आमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन उजो पेटला म्हणलेलो स्क्रॅपाक 12:55 कॉल येयला आमी जुप्प टर्नआउट केला आनीक उजो पावलो सायडीक फूल घरां बी नासली आनी ते ग्रास फायर बी जालो म्हणजे सायडीक आमी कितें केलें सायडीचो ग्रास पेटलेलो उजो तो पयलीं कंट्रोल केलो। मागीर तो वेस्ट स्टोरेज आसलो पळय वेस्टान म्हणजे प्लास्टीक रबर मटेरियल खूब कितें आसलें तें आमी आतां कंट्रोल केल्लो आसा। ओके, स्मशानभूमी हांगासर आसा आनी भितर स्टॉप केल्लो आसा, सो भितर कितें उजो लागलो भितर कळना एक्झॅक्टली खंयच्यान स्टार्ट जालो तो कळना कित्याक सायडींतल्यान तण आसलें तणाक उजो पेटोवन तो भितर गेलो असो दिसतालो। ओके, कितें शॉर्ट सर्कीट बी तशें कितें ना तशें काय अजून इन्स्ट्रक्शन काय खबर ना, आमी पळयतले कशें जालां तें त्या प्रमाणे मागीर फुडें सांगता। सो तेंचो मिटर बी आसा तोवूय बी मिटर जो आसा ओपन आसा, आमी तें आतां पळयलें मीटर ओपनच आसला आमी आयले तेन्ना सुद्दां मीटर ओपन मीटर आसलो ओपनच थंयसरले आसलें। काय शॉर्ट सर्कीट अशी काय तरी सस्पेक्टेड जावंक ना ते आमी येयले तेन्ना तरी। ओके, थँक्यू सर। ओके थँक्यू। पळोवना आमी जेन्ना आयले तेन्ना भरपूर उजो पेटिल्लो, बट हेड्स ऑफ टू द फायर डिपार्टमेंट ज्या तरेन तांच्यांनी उजो पालयला म्हाका दिसता हांगा थोडी आनी CCTV लागपाक जाय की बाबा हो कितें रिजन जाता ह्यो गजाली कित्याक घडटा आनी हाजेर मातशें लक्ष आसपाक जाय अशें दिसलें म्हाका। पण रियली हेड्स ऑफ। आनी एक मशीन आसा भितर हांवें तें पळयलें आतां पंचायतीन एक मोठें मशीन आसा प्लास्टीक कितें कॉम्प्रेस करपाक आय डोंट नो, बट तें हाडून खंय कितलेशेच वर्सां जाल्या इतले पयशे म्हणून जें मशीन हाडलां ताजो यूज जावचो अशें म्हाका दिसता। ओके, सो घराय बी हांगासर लागीं आसा, सो घरा खातीर भयाभीत वातावरण जावपाक शकता ना जाल्लेत ती भुरगीं बी सगळीं तांकां आमी थंय व्हेली आनी कंटिन्यू खूब मोठो पेटिल्लो तो आनी कंप्लीट फायर डिपार्टमेंटान खूबच बरें काम केलें। त्याच प्रमाणे पंचायत डिपार्टमेंटचे खान मेहताब आनी नितेश आमचो हे दोगूय जाण हांगा भुरगे आशिल्ले काम करपाक आनी त्या बद्दल तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण म्हाका दिसता अशें काम केल्यारूच ह्यो गजाल्यो हातान येवं शकता, नाल्यार त्यो खंयच्या खंय वावतात।